नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा गांवस तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज पीएम अर्थीक सल्लागार मंडळाच्या वांगड्या कडेन बसका घेतली. संवसारीक अस्थिरतायेच्या काळांत भारताची अर्थीक वाड आनीक वाडोवपा खातीर वेगवेगळ्या विचारांचेर आनी उपायांचेर प्रधानमंत्री आनी ईएसी मंडळान भासाभास केली. तशेंच जिणेची सोय आनी वेवसाय करपाची सोय वाडोवपा खातीर वेगवेगळ्या सुदारणां विशीं चर्चा जाली. अस्तंत आशिया संघर्शाचो भारत आनी संवसाराचेर कितलो परिणाम जातलो हाचे विशीं वांगड्यांनी आपले निर्धारण दिले. भारतीय रिझर्व्ह बँकेन विदेशी पोर्टफोलिओ गुंतवणूकदार वा एफपीआय सरकारी सिक्युरिटीजांत गुंतवणूक करपाचे नेम सोंपे केल्यात. गुंतवणूक सोपी करप आनी विदेशी लोकां खातीर अनुपालन उणें करपाच्या हेताखाली हे बदल जाल्यात. अस्तंत बंगालांत बऱ्याच काळा सावन प्रलंबीत आशिल्ले रेल्वे प्रकल्पांचे प्रस्न सुटावे करून राज्यांत रेल्वे मुळाव्या साधन सुविधा उदरगतीचो नवो काळ सुरू जातलो अशें रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां. 2026-27 वर्साच्या रेल्वे अर्थसंकल्पांत अस्तंत बंगालाक 14,205 कोटी रुपयांची निधी फावो जाल्या. राज्यांत 10 अमृत भारत स्टेशनां पयलींच पुराय जाल्यार सध्या 9 वंदे भारत एक्सप्रेस आनी जायत्यो अमृत भारत रेल्वे गाडयो चालू आसात अशें कोलकाताच्या नबन्ना हांगा मुखेलमंत्री सुवेंदू अधिकारी हांचे वांगडा संयुक्त पत्रकार परिशदेंत उलयतना वैष्णव हांणी सांगलें. जायत्या देशांक अर्थीक अनिश्चितताये कडेन तोंड दिवपाक सगळ्यांत नेटान वाडपी मुखेल अर्थवेवस्था म्हूण भारत देश उबो रावपाचो आसा अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी म्हळें. 2025-26 वित्तीय वर्सा 7.7% नोंदणीकृत जीडीपी वाडीच्या दराचे उल्लेख करून सिंग हाणें सांगलें की ही वाड फाटल्या 12 वर्सांनी भारतीय अर्थवेवस्थेच्या लवचीकपण आनी मुळाव्या बळग्याचे कामगिरीचेर भर दिता. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला भारतान अर्थीक वाड आनी स्थिरताय, आत्मविस्वास, टिकाऊपण आनी विस्वास पात्रताय हांचो मेळ केला अशें म्हळें. केंद्रीय माध्यमीक शिक्षण मंडळ म्हळ्यार सीबीएसईन गूण सत्यापन आनी पुनर्मुल्यांकन करपा खातीर अर्ज सादर करपाची निमाणी तारीख फाल्यां मेरेन वाडयल्या. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत आतां विद्यार्थ्यांक आयतारा मध्यान राती मेरेन अर्ज सादर करपाक मेळटले अशें मंडळान सांगलां. अर्ज प्रक्रिया पुराय करपाक तांकां अतिरिक्त वेळ दिवपा खातीर विद्यार्थ्यांच्या हितांत हो निर्णय घेतला अशें सीबीएसईन सांगलें. अर्ज करपाची पयली मुजत ह्या म्हयन्याची 6 तारीख आशिल्ली. भारतीय आंब्याचो प्रसार आनी आस्वाद घेवपाचो उत्सव म्हळ्यार मँगो मॅजीक फेस्टिवलाची दुसरी आवृत्ती अमेरिकेंतल्या सिएटलांत जाली. प्रदर्शनांत आशिल्ल्यो भारतीय आंब्याच्यो 7 प्रिमियम जाती, तातूंत महाराष्ट्रांतले आल्फॉन्सो आनी केसर, आंध्र प्रदेशांतले बगनपल्ली आनी हिमायत, उत्तर प्रदेशांतले लंगरा आनी दशहरी आनी गुजरातांतल्यान राजापुरी हांचो आस्पाव आशिल्लो. नॉर्वे बुद्धीबळ 2026 खिताब जिखल्या बद्दल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आर प्रज्ञानंदाक परबी भेटयल्या. ताचें हें विस्मयकारक कर्तृत्व ताच्या तिगून आशिल्ल्या उत्कृश्टतायेचेर भर दिता अशें सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत मोदी हांणी सांगलें. रमेश बाबू प्रज्ञानंदा हो नॉर्वे बुद्धीबळ खिताब जिखपी पयलो भारतीय ग्रँडमास्टर थारला. भारत क्रिकेट नियंत्रण मंडळान आयज इंग्लंड आनी आयर्लंड भोंवडे खातीर टीम इंडियाचो 16 वांगड्यांचो T20 आंतरराष्ट्रीय पंगड जाहीर केलो. सूर्यकुमार यादवाच्या जाग्यार श्रेयस अय्यराची भारताचो नवो T20 कर्णधार म्हूण नेमणूक केल्या जाल्यार तिलक वर्माची उपकर्णधार म्हूण नेमणूक जाल्या. तशेंच IPL 2026 वर्साच्या हंगामांत सगळ्यांत चड धांवड्यो काडिल्लो तरणाटो खेळगडो वैभव सूर्यवंशी हाजोय BCCIन पयलेच खेपे पंगडान आस्पाव केला. भारत आनी अफगाणिस्तान हांचे मदीं मुल्लनपूर नवी चंडीगड हांगा सुरू आशिल्ल्या टेस्ट क्रिकेट खेळाचो आयज पयलो दीस सोंपलो. भारतान कुरुबावलो जिखून बॅटिंग करपाचें थारायलें आनी 3 गडी वगडावन 368 धांवड्यो काडल्यो. तातूंत KL राहुल आनी शुभमन गिल हांच्या शतकांचो आस्पाव आसा.
आणि भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां मेरेन केरळम आनी माहेच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास काडून रेड अलर्ट जारी केला. तशेंच फुडल्या 2 दिसांनी ईशान्य भारत, कर्नाटक, तमिळनाडू, पुडुचेरी आनी करेकल ह्या वाठारांनी व्हडा प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.